चॅनलात तुमका सर्वांक स्वागत। हांव रोविना। आज तुमका विशेष जावन मोती सायबिणीच्या फेस्ताक तयार करची आलू देंट्याची रेसिपी काणून तुमचे मुखार हांव आयला। या फेस्ताक आमी सकट कुटाम सांगाता मेळून मोरये मायेचो जल्माचो दीस तशेंच नवी कणशी बेंजार केल्ली घरा हाड रांदून ते सांगाता नवे जेवचे एक संप्रदाय आदी तावन आमी चलून व्हरनासा आणि आतांय आनीकी दडत्या रितीन आमी ते आचरण करता। हांगासर तुमी पळयतात फ्रेश देंटो हांवें उडपी तावन फ्रेश देंटो हाडला। तशेंच म्हज्या बाल्कनींत हांव तुमकां दाखयता। म्हज्या बाल्कनींत हांवें आलवाचे जड घाल्ले, सो तें तावन आमी आलू हाडया। म्हाका मस्त जाणांनी सांगला आलू देंटो आमी रांदल्यार टेस्ट जायना, चप्पे जाता आणि ते आमी एक संप्रदाय खातीर रांदचे, आमकां तें खावंक खूब बरें जायना म्हण मस्त जाणांनी म्हाका विचारलें आसा। एक पटी तुमी ही रेसिपी ट्राय करून पळया। आलू देंटो रुचीक जावचे सकट सिक्रेट्स हांव तुमकां ह्या रेसिपींत सांगता। तर सुरू करूया आलू देंटो करची रीत। म्हज्या आलवाचें जड पळया। 4 म्हयन्या पयले हांवें एक ल्हान जड हांड लायिल्लें आनी ताका हांवें तांदूळ धुल्लें उदक, मासली धुल्लें उदक आनी इल्लेशें सारें आनी घालून व्हड केल्लें। सो तें आतां बरें जालां। तुमी पानां पळयत कितलें फ्रेश आनी हें काळे आळू। तांतूं आळवांत मस्त डिफरंट टायप्स आसात। गोंयचे आळूय मेळटा ग्रीन कलर, पूण हे आळू मस्त टेस्टी आनी हे आळू मस्त कोरजाना। सो तुमच्या घरांनी या तुमी फ्लॅटांत रावतात जाल्यार तुमी आमच्या बाल्कनीन घाल्यार तें बरें जाता। आतां हांव हाजी पानां काडून पात्राडेक यूज करता आनी आळवाचे पांय हांव आलू देंटो करूंक यूज करता। म्हजे चॅनल तुमी लायक, फॉलो आनी सबस्क्रायब करा। मुखार येवचे हर एक व्हिडिओज तुमकां हांव नोटिफिकेशनार दाखयता। हो व्हिडिओ एंड मिसर पळया, खंयचेय स्टेप मिस करनाकात। आलू देंटो रुचीक जायचे जाल्यार तांतूं थोडे सिक्रेट स्टेप्स आसात, तुमकां हांव हर एक स्टेप बाय स्टेप सांगता। आतां पयलें आमी आंबाडे धाडून काडया। एक आलू देंट्याची कडी करूंक सादारण 7 ते 8 आंबाडे जाय। आंबाड्यांती 2 व्हेरायटी आसात, एक कशीचे आंबाडे आनी एक हांवें आतां यूज केला ते आंबाडे। आंबाडे दडयतना म्हाका एक होवी उडास आयली। हो कालबाय आमची आंबाडे दडयतली, काजार जायना म्हणून आमकां हेडयताली। होवे दडयताली, काजार जायना म्हणून आमकां हेडयताली। नेक्स्ट देंटो कसो तयार करचे म्हण दाखयता। ताजे रूट हांवें काडून कुशीन दवरलें। आतां ताजी पानां पुरा काडा। ह्या डिशाक आमी पानां घालना। पानां तुमी नेक्स्ट केदाळा म्हणी ताका दाळ घालून सुकें करयेत या ताजी कडी करयेत, तुमकां जाय जाल्यार बरी तें यूज करयेत। पूण ह्या रेसिपीक आमकां खाली ताजे देंटे मात्र जायचे। आतां देंट्यांत भायले ते नार काडीचे, बरें करून ताजे नार काडून व्हडले कुडके करीचे। देंटे कटकन जाल्ल्या उपरांत तें बरें करून धुवन तुमी कुशीन दवरा। चडावत मोती फेस्ता वेळार देंटे बरें मेळनात, ताकाच देंट्याचे बियो घाल्यार घराच देंटो बरो जाता। पूण म्हाका लकीली बरो देंटो मेळ्ळो, सो म्हाका व्हिडिओ करूंक बरें जालें। आतां नेक्स्ट हांव तुमकां आळू कशें तयार करचें म्हण दाखयता। आळू कट करच्या पयलें तुमी एक हाताक ग्लव्स घालीचे, नातल्यार आळू कोरजाता। हे काळे आळू जाल्ल्यान तितली खरोज आसना, पूण दुसरें खंयचेंय तुमी आळवाचें काम या पात्राड्याचें काम करतना एक ग्लव्स घाल्यार बरें। सपोज तुमी ग्लव्स घालूना, तुमी अशेंच आळू कट करतात आनी तुमचो हात कोरजूंक सुरू जाल्यार तुमी आमसाण बरी करून खंय पळय तुमकां हात कोरजता थंय तुमी बरी करून आमसाण पुसची, त्या दळा खरोज विग्गी रावता। आतां हांवें आळवाचें पुरा नार काडलें आनी अशें धाकटे कुडके केले। आतां हे कुडके केल्ले पीसस आमी बरें करून धुवन काडया। आलू देंट्याचें मोस्ट इम्पॉर्टंट टिप जावन आसा आळू उकडचें। आळू ह्या टायमार मस्त जून जावन आसता। आळू आमी लायतना सुमार हांवें 4 म्हयने जाले म्हळ्यार आतां 4 म्हयने जावतना तें ग्रो जावन तें मस्त जून जावन आसता, सो तें बरें उकडाचें। सो तुमी कुकरांत एक 8 विसिलां म्हणी काडीचे। ताजे सांगातास आंबाडे आनी रुचीक मीठ घालचें।
आळू पळयतना स्पंजा बरी दिसतात सो आमी चिंता हे मस्त सॉफ्ट विग्गी उकडता म्हण चिंता पूण हे उकडून ते इरल्यार मात्र ताजी रूस कडयेक सो उडास दवरा हे इम्पॉर्टंट स्टेप हांवें वडोल तुमकां सांगले आंबाडे 2 वेरायटीचे आसतात एक कशीचे आंबाडे आनी एक नॉर्मल हांवें आतां यूज केल्ले सो कशीचे आंबाडे ह्या रेसिपीक तितले बरें जायनात आमचे नॉर्मल आंबाडे आसल्यार भोव बरें आळू आनी आंबाडे उकडल्या उपरांत आमकां हातूंत देंटो घालून एक विसील काडूंक आसा आतां हांव तुमकां जस्ट दाखयतां आळू कितले उकडचे गी म्हण पळया तुमी अशें दामून पळयतना ते सॉफ्ट जायचे स्मॅश जायचे कडयेंत ते इराचे चडावत आळू देंटवाच्या कडयेंत आळू इल्लेशें इरल्या बरी जाता तशें जाल्यार टेस्टी जाता तुमकां देंटो सेपरेटी उकडून मागीर कडयेक मिक्स करयेत पूण अशें केल्यार ताजें सकट फ्लेवर बरें करून डिश एब्जॉर्ब करता आतां आमचे देंटेय उकडून जाले पळया देंटे सॉफ्ट असतात पळोवंक हार्ड दिसल्यार ते देंट मस्त सॉफ्ट आसता सो चड उकोड नाकात आतां आळ्यानाक सांबार भाजून काडया पयलें हांव अर्धे टीस्पून मेथी भाजून आसा मेथी चड वेळ लागता भाजूंक ताकाच ती सेपरेट भाजीचे दुसऱ्या सांबारा वट्टू भाजी नाकात आनी थोड्या कुजनांनी मेथी पयलींच भाजून दवरता त्या दाळा तुमी डायरेक्ट घालचें हांगा हांवें 16 बेडगी मिरसांग काणगेला उपरांत 1 मूठ कणपीर मिरसांग इल्ली भाजून येताना कणपीर घालयेत 1/3 कप 1 मूठ म्हळ्यार 1/3 कप 1 टीस्पून मिरी आनी 1 चिमटी भर जिरें चड घालनात ह्या कडयेक ते बरें करून भाजया पूण मस्त करपय नाकात आनी मस्त पोंत लागचे बिरयानी करनाकात कडी पाड जाता इल्लो परमळ आयल्यार पुरो आतां इल्लें तेल आनी तूप घालून 3 पियाव भाजून काडया 3 पियाव इल्लेशें ब्रावन जावन येताना ताका आमी लसणीचे बयो लसणीचे बयो दडोवन घालचे आनी इल्लेशें फ्राय करचें उपरांत एक 3 तांडां करबेव घालून तें भाजून तें सेपरेट आमी काडून दवरचें आळू देंटो इस रेसिपी इल्ले दुसरे तर हांवें रोस घालून केल्ली आनी एक रेसिपी आसा ती हांव तुमकां लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्सांत शेअर करता ती तुमी एक पोटी पळया आतां हांगा 1.5 वळे नाल्ल काणगेलो इल्लें तूप आनी तेल घालून तें हांव आतां भाजून आसा सो म्हज्या आनी एक रेसिपींत हांवें इल्लो रोस काडून उपरांत आळ्यान रोसांत वाटला हांगा हांवें रोस काडूना पूण हांव हांगा खाली नाल्ल यूज करन आसा आतां हांवें ससांव घालें नाल्ल पुरो भाजून जाल्ल्या उपरांत आनी इल्ल्या वेळान काडटा म्हणटना ताका ससांव घालचें ससांव डायरेक्ट कायलीर भाजी नाकात मस्त खंय म्हणी भाजल्यार तें आडूक मारता तशेंच एक ल्हान गुळो आमसाण आमी आंबाडे ऑलरेडी घालात ताकाच ल्हान गुळो आमसाण काणगेले आतां आमचो मसालो रांदय सक्कड तयार आसा आतां आमी फायनल डिश तयार करया एका तोपलांत आमी उकडून दवरले आळू देंटो आंबाडे पुरो घालया ताजे सूप पुरो घालीचें उपरांत आतां हांवें सांबार भाजून तयार केले आळ्यांनी घालया सो आळ्यान आनी ते आळू देंटो बरें करून मिक्स करया आनी कडी हळद करा कडी मस्त पातळ करनाकात इल्लीशी दाट आसल्यार बरें जाता मसलेची कडी आसल्या बरी तितली दाट तुमी करची तुमी पळया हांगा कितले दाट म्हणून इल्लेशें रुचीक गोड घाला तें गोड घाल्यार ताजी टेस्ट इल्लीशी बॅलन्स करता फंड घालचें क्लिप मिस जाला 3 तांडां करबेपालो 4-5 लसणीचे बियो आनी तशेंच ससांव घालून हांवें तेल तूप मिक्स करून फोंड दिला सो त्याच रितीन तुमी फोंड दिया रुचीक आळू देंटो तयार जाला ह्या पटी मोती फेस्ताक ही रेसिपी तुमी ट्राय करून पळया मुखार तुमकां दुसरे रेसिपी सांगता हांव हांगासर मेळटली तुमकां सर्वांक हो व्हिडिओ पळयल्ल्या खातीर देव बरें करूं।